प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. क्रिस्त तई म्हज्या मोगाच्या भोन आनी भयणीनो, देव तुमकां आयच्या दिसा आशीर्वादीत करून दी. तुमच्या कामांत आज तुमकां जैत पळोवंक दिवन दी, ताची महिमा पळोवंक दिवन दी म्हूण हांव मागतां. आयच्या दिसा नियाळ करूंक देवाचें उतर काडलां. निर्गमन पुस्तकांत 3ऱ्या अध्यायांत 14वें वाक्य. बुक ऑफ एक्सोडस चॅप्टर 3 वर्स 14. देवान मोइजेक म्हळे, जो आसा तोच हांव. आनी फुडें उलोवन ताणें म्हळे, तुवें इस्रायलितांक अशें सांगूंक जाय, जो आसा हाणें म्हाका तुमचेशी धाडलां. मोगाचेनो, आज म्हाका आनी तुका देव हेंच उतर सांगता, जो आसा तो हांवच. आज म्हज्या जिणेंत हांव कश्टात जाल्यार देव आज सांगता, हर एका रितीन समाधान करूंक, हर एका रितीन आदार दिवंक तो आसा. वय मोगाचेनो, आज तूं पिड्यांत वळवळटाय जाल्यार तो वैज जावन तुजे सांगाता आसा. खंडीत जावन तो आसा. तूं कश्टार पडलाय जाल्यार त्या कश्टांतून सुटका दिवंक तो आसा. तूं निराशेन आसाय जाल्यार तो बुजवून दिवंक तो आसा म्हणटात देव. वय मोगाचेनो, त्या खातीर आमी खंयच्याय रितीन भियोवची गरज ना. ताका असाध्य म्हळ्यार कितेंच ना. इस्रायल लोक 430 वर्सां कश्टान आसतना तांकां त्या गुलामपणांतलो सोडिल्लो देव तोच आज म्हजे सांगता आनी तुजे सांगता आसा. त्याच देवान तो तांबडो दर्यो सुकोवन त्या लोकांनी चलोवन त्या लोकांक चलोवन हाडला. मोगाचेनो, आज तुज्या जिणेंत खंयच्याय रितीच्या कश्टांत आसल्यार ताका ते कश्ट कितेंच न्हय. ताच्या पुता जेजू क्रिस्ताक ताणें दिला जाल्यार तुका कितें दिवंक तो पाटींग करीत. म्हज्या मोगाच्या भावा या म्हज्या मोगाच्या भयणी, त्या खातीर भिये नाका. आज तुजे कश्ट कितेंय जावंक पुरो, आमच्या देवाक ताचे तोंड भायर हाडचे सकत आसा. लाजरस मरून 4 दीस जाल्यार ताणें ताका उठयलो जाल्यार म्हज्या मोगाचेनो, आज तुजे समस्ये केदेय व्हडले जावं दीत, तूं चिंताय करना ते कशें ताचे तोंड हांव भायर येता. म्हाका कोणूच आदार दिवंक ना म्हूण तूं ह्या घडये खंतीन आसाय जावंक पुरो. अयो, ही पिडा म्हाका कितल्या वर्सां तोंड दोसता, हाचे तोंड म्हाका सुटकत ना म्हूण चिंताय जाल्यार ह्या घडये देवाचें उतर आयकताय जाल्यार तुवें इतलेंच सांगल्यार पुरो. म्हज्या गायां खातीर जेजू मेला, तो म्हजे सांगता आसा. त्या खातीर ताणें म्हजे लागीं सांगलें, जो तो हांव आसा तो खंडीत जावन तुका गुण करता. म्हज्या मोगाच्या भावा, म्हज्या मोगाच्या भयणी, त्या खातीर भिये नाका, निराशेन राव नाका. जेजूक उठयलो तोच आत्मा तुजे थंय आसा. तो खंडीत जावन तुका आदार दिता. त्या जेजूचें नांव तूं उलो मार. ताचे रगत तुजे ते आसा. त्या रक्ताच्या रक्तान तूं गुण जालाय म्हूण तुवें पाती येल्यार पुरो. खंडीत जावन तूं आशिर्वादीत जाताय. मग्ना खातीर आमी दोळे धांपया. मोगाळा बापा, ह्या घडये तुजें उतर आयकलें. या तुज्या भुरग्यांक आशिर्वादीत कर बापा. निराशेन खंगल जावन बापा कश्ट जातात बापा. 6 वर्सां काम नासतना कश्ट जातात बापा. विविध रितीच्या पिड्यांत कश्ट जातात बापा. रिणार संपळोवन कश्ट जातात बापा. बापा, घुसपट गोंधळांत आशिल्ल्या हर एकल्यांक तूं आशिर्वादीत कर बापा. युवा जनांक आशिर्वादीत कर बापा. नेणत्या भुरग्यांक तूं आशिर्वादीत कर बापा. बऱ्या सैरिगे खातीर कोण राखोन आसात बापा, ह्या वर्सा भितर तुजी महिमा दाखय बापा. भुरग्याच्या देण्या खातीर बापा कोण मागोन आसात, आशिर्वादीत कर बापा. ह्या वर्सा तूं देव जावन प्रत्येकल्यांक आशिर्वादीत करच्या खातीर हांव तुका अर्घ दिता बापा. तुज्या पुता जेजूचे नांवी, आमेन.